Psalm chapter 23 verse 4. कालक्या फालक्यान हांव सलांतरी, कसलेंच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजी सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजें बेत म्हाका धैर्य दितात. Isaiah chapter 60 verse 1. ऊठ परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला, सरेस्पराची महिमा तुजेर परजळता. Matthew chapter 11 verse 28. येया म्हजे सशी सुमेज तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो, आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां उक्ते जातले. Isaiah chapter 66 verse 13. जशें एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो, जेरुसलेमांत तुमकां बुजवण मेळटली. Deuteronomy chapter 28 verse 8. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर सरेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. सरेस्पोर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो. Psalm chapter 91 verse 7. तुज्या कुशीक 1000 जण मरोन पडतीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000 तरी, तुजी कसलेंच वायट पावचें ना. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फरमायलां न्हय, द्रड आनी तीर राव, भियेनाका आनी धैर्य नाका, कित्याक सरेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सवें आसतलो. Daniel chapter 14 verse 31 आनी 32. तांणी दानियेलाक शिंवाच्या दोलींत उडयलो आनी तो तांतू 6 दीस आसलो. दोलीन 7 शींव आसले आनी दिसपडतेन ताका 2 मनशाची मोडी आनी 2 बकरे दिताले. पूण तांणी दानियेलाक ग्रासूंक जाय म्हणून आतां ताका कांयच दिनातलें. Daniel chapter 14 verse 42. उपरांत तांणी दानियेलाक भायर ओडलो आनी दानियेलाचो नाश करूंक सोदतल्यांक तांणी दोलींत उडयले आनी खिणा भितर ताच्या दोळ्यां मुखार शिंवांनी ताका ग्रासिले. Psalm chapter 130 verse 1, 2 and 3. उंडायतान सरेस्परा हांव तुका उलो मारतां, तुमया आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनांत दर्शीत जाल्यार तुमया कोण वाचोवन उरात. Daniel chapter 3 verse 22, 23 and 24. रायाच्या कडक आज्ञेक लागून आखटे इतलें चड तापयलें की दगदगीत उज्यान श्रद्धक, मेशक आनी अबिदेनगो हांकां उबारून व्हरतल्या मानायाचे भस्म केले. पूण श्रद्धक, मेशक आनी अबिदेनगो हे तेगी मनीस बांदून आसलेल्या जलत्या उज्याच्या आकट्यान पडले. जाल्यारय ते देवा गितां गायत आनी सरेस्पराची स्तुती करीत उज्या मदें भोंवूंक लागले. Psalm chapter 121. इस्रायलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार? सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता, सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सुर्यो तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.